हाय, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय सगळीं? आवाज बरें. आयज हांवें नेल पॉलिश इथे ग्रीन लायल्या आनी हांवें च्या पिवपा बसला. आयज येते बर्गर हाडे आनी तें बाय हितून न्ही आहा तें मागीर येवन पितलें. बॉर्नविटा बीन गेलें तें. आयज म्हाका जायना अशें सारकें पोटान दुखता. मागीर ड्रेसा सांगत तुमकां दाखयता हांव पॅटर्न. हो चोयता तुमी ड्रेस म्हळ्यार पॅटर्न दाखयता आनी हो स्टिचींग कितें करून करपा तो सांगता. मागीर बरें आतां हांव च्या पिता. ओके. हो पॅटर्न न्ही चोय एंकल्स सोडा एंकल्स आनी बेल्ट घायला आनी कांय ना. आनी स्लीव्स चोय स्लीव्स हांव तुमकां हेका लागून चड करून दाखयता. आनी आतां सकयल काट आहा. शॉर्ट ड्रेस तो सकयल काट आहा आनी कांय ना. म्हाका आयज हें जायना. हें हो पॅटर्न न्ही हिंग न्हू मेशीन लागना. सायडीनच्यान मेशीन लागना. लुगडा सारकें हें जाता प्रॉब्लेम जाता. सो हांवें न्हू टिश्यू पेपर घेवन मारूं जाता नाजाल्यार फ्युजींग म्हूण येता क्लॉथाचें तें सायडीन तुका जाय तितलें दवरपाचें आनी मारपाचें. हांवें एक लायनींग बाय कांय घायलो ना. ओके. फ्युजींग येता क्लॉथ. च्या बी पिलें आनी म्हाका सारकें जायना आयज. पोटां सामकें दुखता. वयता तेका नाजरेता सांगिल्लें मातशें उदक गरम करून दवर म्हूण इंडक्शनाचेर. सारकें दुखता. पोटाचें तें हें दवरता तें उदक आनी तें कितें म्हणटाय तें म्हाकाय आतां उगडास ना ह्या टायमार. सारकें दुखता. तें उदक घालून दवरताय तें राबराचें वॉटर बॅग तें दवरता. ओके. मागीर मेळटा. सामकें जायना म्हळ्यार जायना. ओके. न्हिदून उठोलें आनी येपय हांव च्या पिता. भाजी घेवन चोण्यां भाजी केल्यो हांवें. आयज हांवें कांय केलो ना रांदप बी. विडियो बा कांय काडूना. रांदप केलां पूण बेश्टें विडियो बा कांय काडूना. आनी चिकन आटमुटा तो हांवें म्हूण हाडनाका म्हाका जायना. हांव म्हणून बगर आतां सामकें पोटां सामकें दुखोन न्हिदों गेलें. बगरा लागून न्ही मिसाकूय म्हाका क्रॅम्स येताल्यो. पोटां सामकें दुखतालें. मागीर हो धायलो आनी न्हिदपा गेलें. आनी तेका सांगिल्लें हांव आयज कांय करिना म्हूण. रांदिल्लें तेशी उठोन लेट उठोलें 12 आनी मागीर तो येयला. हें सॉसेज घेवन येयला. नुस्त्या बी हांवें सगलें केलोलें आनी भाजी केल्या चोण्याची. आतां सॉसेज घेवन येयला. ती सॉसेज लेगीत फ्राय करून दिली ना हांवें तेका म्हाका जायना म्हूण. आनी आतां कांय केलें ना तेका लागून. आनी आतां ते टुटी फुटी मातशें जाल्याय म्हगेल्यो. काल केल्यो त्यो आयज जाल्यो सुकोवल्यो. बरें मागीर फाल्यां मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. ओके. मोग आसूं. गॉड ब्लेस यू. म्हाका लायक करें, सब्सक्रायब करें, कॉमेंट मारें. न्हिदोन उठोलां हांवें आतां उठोलां 5 जायना जालें सारकें. आतां म्हाका क्रॅम्स येवपा स्टार्ट जाले. पयलीं ल्हान आसतना न्हू म्हाका क्रॅम्स येनासले आनी आतां येताय.